सद्याक आमी आसा पणजे आनी पणजे आतां आमी ह्या न्यू पाटो ब्रिजाचेर आसा. न्यू पाटो ब्रीज पळयत जाल्यार वन सायड एक बंद केलेली आसा रिपेर वर्क करपाक. आनी हें पळोवंक शकता तुमी ट्रॅफिक ह्या सायडीच्यान सद्याक ट्रॅफिक जालेलो आसा पळय ते जाम. कित्याक एके सायडीच्यान वन भितर येवपाचो रोड आहा पळय तो बंद केलेलो आसा आनी भायलो एक रोडूच धाडलेलो आसा. हें पळय काम चलता PWD वर्क ऑफिशलां कडच्यान तुमी पळोवंक शकता. सद्याक काम चलत आसा. जी ती मदली जॉयंट आसलो पळय थिंगा आतां प्लेट आहली पळय ती रिप्लेस करता. ती सारकी हे करता. फाटल्या दिसांनी तिजो आवाज खूब येतालो, खूब व्हेकल मुवमेंटाक प्रॉब्लम जाताले म्हणून. ते पळोवंक शकता तुमी. ऑफिशलांक रिप्लेस करपाक. कित्याक जो फाटल्या दिसांनी जी मारलेली पळय ती सुटोन आवाज खूब येतालो. आमी आसा सद्याक पणजेच्या पाट्या ब्रिजाचेर. वन सायडीक पाटो ब्रीज बंद केलेलो आसा कित्याक हिंगा काम चलता PWD डिपार्टमेंटाचें. आनी हें काम म्हटल्यार ही प्लेट आहा जी फाटल्या दिसांनी सुटोन खूब आवाज करताली तिका वेल्डिंग करून परती सारकी बसोवपाचें काम चालू आसा. आनी पळय पळोवंक शकता तुमी.